एजिकेल 24वो आवेसूर. जेरुजल्याक वेडो घातला म्हूण कळोवणी. नव्या वर्सा 10व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, आयची तारीख बरय. वय, आयच्या दिसाची तारीख. कित्याक ह्याच दिसा बाबिलोनियेचो राजा जेरुजल्याचेर आक्रमण करूंक लागलो. म्हणटच हे फितुरे पोरजे मुखार ही ओपार घाल. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, चुलीचेर हें तोपलें दवर. वय, दवर थंयसर आनी तें उदकान भर. आतां सगळे मासाचे कुडके तातूंत घाल. बरे बरे मासाचे कुडके, धोक्यांचे आनी भुजांचे. बरीं बरीं हाडांय तातूंत घाल. हिंडांतलीं बरीं बरीं मेंढरां धर. मागीर चुली पोंदच्यान जळोव घाल. हें सगळें सारकें शिजोवन काड. हाडां पुरयान अशीं रांदून येवं दी. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें सांगता, रगत विखरायिल्ल्या शाराचें, त्या कोलमेल्ल्या तोपल्याचें कोलम काडूंक जायच ना. त्या तोपल्याचें निसणटण जावचें ना. रितें कर तें तोपलें. तातूंत आसा ते मासाचे कुडके एक एक भायर काड. भायर काडूंक सोडती घालूं नाका, कित्याक तिचे भितर अजून रगत विखरायतात. तिणें हें रगत तोळपाचेर रोखयलां. दुल्लींतलें धांपोन उरोना जावंक तिणें तें जमनीर वारोवंक ना. दुल्लीन तें रगत धांपोन उरोना जावंक आनी असो सूड घेवचे पासत म्हजो क्रोध पेटोवंक हांवेंच तें तोलपार रोखूंक दिलें. देखून सर्वेस्पर देव अशें सांगता, रगत विखरायिल्ल्या शाराचें निसणटण जावचें आसा. हांवूय एक आकटें पेटोवंक चिंतां. जळवाचीं लांकडां घालीत राव. उजो पेटयत राव. मांस बरेंच शिजोवन काड. पळोव सारको शिजून येवं दी. हाडां पुरयान लासों दी. रितें तोपलें कळशांचेर दवरतलो आनी तें कडक ऊन जायशें करतलो. अशें तांबें झिकझिकीत जातलें. भितरलो मेळ कोडोन वेतलो आनी ताची कोलम लासोन नाच जातली. तरी ती सगळी कोलम तुज्यान उज्यान पुरयान भायर सरची ना. जेरुजल्या तुज्या मेळ्या कर्तुबांनी तूं कोश्टवल्याय. तुका नितळ करूंक हांवें प्रयत्न केले, पूण तुज्या मेळ्ळेपणांतली तुका नितळ करूंक तुवें दिवंक नाय. म्हणटच आतां तुजेर म्हजो राग निवोसो. तुज्या मेळ्ळेपणांतली तूं नितळ जावचीच नाय. हांव सर्वेस्पर हें सांगून दवरतां. सांगलां तें घडोवन येतलें. हांवूच तें घडोशें करतलों आनी सोडचो ना. दया करचोच ना. कोणवळाय दाखोवचोच ना. तुजे चालीक आनी कर्तुबांक फावो तशें तुजी म्हणसुबी करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर देव. प्रवाद्याची पोतीन मरता. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, एकाच फारान तुज्या दोळ्यांचें धादोसपण तुजे थावन हांव काडूंक वेतां. पूण तूं विलाप करचो नाय. रडून बसचो नाय. दुकां गळोवंक दिवचो नाय. ओगोच रावन आस्कार सुस्कार सोड आनी तुजे मेल्ले पोतिनी खातीर दूख करूं नाका. माथ्याक रुमाल बांद. पांयांक वाणो घाल. तुजें खाड धांपूं नाका. सदांचें जेवण घेवं नाका. हेंच हांवें सकाळीं लोकांक सांगलें आनी तेच सांजे म्हजी पोतीन मेली. आनी दुसरे सकाळीं म्हाका हुकूम घाल्लो तसो हांवें केलें. तेन्ना लोकान म्हाका म्हळें, तूं करताय तें आमकां कशें लागू जाता? हाची समजणी दिवचो नाय तूं आमकां?
हांवें तांकां असो जबाब दिलो. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हाका अशें म्हळें, इस्रायेलाच्या घराण्यांक सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हज्या मंदिराचेर आसा तुमचें बळ आनी तुमची व्हडवीक ताचेर दोळे लावूंक तुमचें दादोसपण. ताच्या उमऱ्यार तुमचे पांय दवरूनच तुमचीं काळजां संतोसतात. पूण आतां हें म्हजेंच मंदीर हांव भश्टावूंक वेतां. तुमचे फाटल्यान जेरुजाल्यांत उरतात त्यो तुमच्यो पूत धुवो झुजांत मरतल्यो. तेन्ना हांवें केलां तशें तुमी करतल्यात. तुमचीं खाडां तुमी धांपचे नात. सदांचें जेवण तुमी घेवचे नात. तुमच्या माथ्यार तुमचो रुमाल आसतलो आनी तुमच्या पांयांक व्हाणो आसतल्यो. तुमी विलाप करचे नात, न्हय म्हूण रडचे नात. पूण तुमी केल्ल्या खुणा पासत तुमी सुकून भागून वेतल्यात आनी एकामेकाक पडून पिरंगतल्यात. हे भाशेन हेजिकेल तुमकां एक खुणा ताणें केलां तितलेंय तुमी करतल्यात. आनी जेन्ना तें घडोवन येतलें तेन्ना हांव सर्वेस्पर देव म्हूण तांकां कळोवन येतलें. मनशाच्या पुता तांच्या देव मंदिरांचेर आसा तांचें बळ आनी व्हडवीक. ताचेर दोळे लावन रावूंक आसा तांचें दादोसपण. ताच्या उमऱ्यार पांय दवरूनच तांचीं काळजां संतोसतात. तरी ह्या तांच्या देव मंदिराचें हांव आतां निसंटन करूंक वेतां. तशेंच तांच्या पुतांक आनी धुवांकूय तांचे थावन काडूंक वेतां. त्याच दिसा निसंटनाचो वाटवलेलो एकलो कोण येतलो आनी तुका ही खबर दितलो. त्याच दिसा त्या वाटावलेल्या मनशा कडेन उलोवंक तुजी जीब सुट्टली. तुज्यान उलोवंक जातलें, तूं आनीक मोनो उरचो नाय. तूं तांकां एक खुणा जातलोय आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोवन येतलें. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.